सगळ्यांक माय येवकार, सगळ्यांक बरी सकाळ आवडत आणि हांव दीप्ती काकोडकर 10 AM बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. जुवारीनगर वाठारांतल्या स्क्रॅपयार्डाक लागलो उजो. वास्को आणि मडगांव उजो पालोवपी दळान उजो हाडलो नियंत्रणात. सुदैवान टळ्ळी जिवीत हानी. उबोदाणो सांताक्रूज वाठारांतलो फ्लॅट दिसा उजवाडाक फोडलो. सुमार 25 लाखाचे भांगर आणि रोख रक्कम फारायली. पोरणे गोंय पुलीस स्टेशनाचेर गुन्यांव केला नोंद. बायणाच्या मुंडी आर्केड बिल्डिंगेतल्या फ्लॅटात 7 जाणांनी घालो दरोडो. घरांतल्यांक मारबडय करून बांदून घालून लुटलें घर. भांगराच्यो वस्ती आणि रोख रक्कम घेवन काडलो पळ. भाजपाक हारयतले जाल्यार सगळ्या विरोधी पक्षांनी एकठांय येवपाची आसा गरज. ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स सत्तेर येवन गोंयकारांच्या अस्मितायेचो जातले आवाज, सांगता आमदार विजय सरदेसाय. जिल्हो पंचायत वेंचणूक धुकल्ल्या फुडें 13 डिसेंबराक जावपा आशिल्ली जिल्हो पंचायत वेंचणूक आतां 20 डिसेंबराक जातली. पंचायत सचिवान नवी तारीख केली जाहीर. आनी गोंयांतल्या मिठागरांचें जातलें संवर्धन. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांची माहिती. मिठागर संवर्धन मजत आणि पुनर्जीवन येवजण लायली चालीक. आता खबरो विस्तारान. दोनापावला म्हापशा उपरांत आता बायणा एका फ्लॅटांत 7 जाणांनी दरोडो घालो. चामुंडी आर्केड इमारतीच्या 7व्या माळयेर रावपी एका फॅमिलीच्या फ्लॅटांत घुसून 7 अनवळखी मनशांनी हो सशस्त्र दरोडो घालो. जनेलाचे ग्रिल्स कातरून हे चोर फ्लॅटांत भितर सरले. चोरांनी भांगराच्यो वस्ती, रोख रक्कम फारोवन व्हेल्ल्याची म्हायती मेळटा. पळयात पुराय बातमी. गोंयांतलो दरोडो नाट्य सोंपता सोंपना. दोना पावला 24 एप्रिलाक पयलो दरोडो घातिल्लो. हे चोरये वेळारूच चोरांनी बंगल्यांतल्या जोडप्याक बांदून घालून चोरी केल्ली. ते उपरांत गणेशपुरी म्हापशा ऑक्टोबराच्या 8 तारखेक एका दोतोराचो बंगलो फोडलो. ह्या दोनूय दरोड्यांनी चोरांची चोरी करपाची पद्दत सामकीच आशिल्ली. ह्या दोनूय चोरयांचे तपास अजून मेरेन पुराय जावंक ना. चोरयांचे मुख्य सूत्रधार अजून मेरेन पुलिसांच्या हातीक लागूंक ना. ह्या दोनूय चोरयांचे तपास सुरू आसतनाच आतां बायणा चामुंडी आर्केड बिल्डिंगेंतल्या एका फ्लॅटांत चोरांनी सशस्त्र दरोडो घालो. फ्लॅटाच्या जनेलाचे ग्रिल्स कातरून सोमारा राती कडेन चोर फ्लॅटांत भितर सरले. चोरांनी फ्लॅट धनी सागर नायक आनी ताची घरकान्न हर्षा नायक आनी ताचे चलयेक मारबडय करून तांकां बांदून घातली. तशेंच तांच्या वांगडा रावपी आवयकूय बांदून घालून चोरी केली. ही चोरयेची घडणूक सोमारा मध्यान राती 2:30 सुमार घडली. अर्द्या वरा भितर चोरांनी चोरी करून पळ काडलो. उपरांत सागर आनी ताच्या बायलेन बांदून घातिल्ले चलयेक सोडयली. चली आपल्या काकागेर गेले आनी तिणें घरांत जाल्लो प्रसंग काकाच्या कानार घातलो. भावाचेर आयिल्ल्या प्रसंगाची म्हायती मेळना फुडें सागराच्या भावान धांव मारून ताका आनी ताच्या भावजयेक सोडयली. उपरांत दुसरे कडेन बांदून घातिल्ले ताच्या आवयकूय सोडयली. अरावंड न्ही 2:30 वर रात्री सुमार एक 7-8 लोक आशिल्ले पळय, ते भितर घुसले. बॅक सायड ग्रील तोडून गेले आनीक एक तांच्या हाताक न्ही रोड आशिल्ले, व्हडले व्हडले आयर्न रोड आनीक व्हडले व्हडले अल्युमिनियम रॉड्स आशिल्ले आनी आमगे रुमा एंट्री केली तांणी आनी दार फोडलें बेडरुमाचें आनीक आमकां एकदम लाठी चार्ज केलो तांणी. मागीर घोवाक सामकें रक्तबंबाळ केलें तांणी, पुराय हांगा बिंगा मारून पुराय सामकें. आनीक मागीर चलयेक बी मारलें, थापटांनी लातांनी मारलें, म्हाकाय बी उडयलो आनी म्हणपाक लागलो. आवय बी आशिल्ली दिसता. मागीर आवयक बी तुका खाटी वेल्यान सकयल उडयलो. रात को एक इंसिडेंट रिपोर्ट रिपोर्ट हुआ है डकैती का. उसमें अभी हम केस रजिस्टर कर रहे हैं और इन्वेस्टिगेशन अभी चल रहा है. ह्या आदी एप्रील म्हयन्यांत दोनापावला एका बंगल्यात चोरांनी दरोडो घातिल्लो. ताचे उपरांत गेल्या म्हयन्यांत गणेशपुरी म्हापशेच्या दोतोर घाणेकाराचो बंगलो फोडून चोरांनी पयशे आनी भांगराच्यो वस्ती फारायिल्ल्यो. एका फाटल्यान एक दरोडे जायत आसात, मात पुलिसेच्या हातीक अजून कितेंच लागना. एका फाटोफाट एक जावपी दरोड्या वेल्यान विरोधकांनी सरकाराक उजरावन काडले. एका फाटोफाट एक जावपी ह्या घडणुकांक लागून गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था अस्तित्वात नाशिल्ल्याची टिका तांणी केल्या. पुलीस डिपार्टमेंटूच ना गोंयांत आनी म्हाका भंय दिसता की अशे जे भशेन डेकॉयटी जाता, अशे जे भशेन गुंडागिरी जाता, त्या गुंडागिरी खातीर आनी डेकॉयटी खातीर आतां राजकारण्यांक टार्गेट करतले. आतां इलेक्शनां येवपाचीं आहा मरे, जिल्हा परिशद इलेक्शन. कितें गॅरंटी आहा की राजकारणी टार्गेट जावचे ना? आमचे असले राजकारणी जे उलयतात आनी स्ट्रेट फॉरवर्ड स्टँड घेतात, we will become target. So I think police has to figure it out, and it's a top tourism state. फ्लॅटान फॅमिली आसून लोकांक अटॅक केले आनी एकलो मनशाक तो तेका हॉस्पिटलायज केला आनी दुसऱ्याक पासून इंजरी जाला. हें कित चलोता गोंय? कित चलोता? आमी म्हणटात फकत भिवपाची गरज ना, भिवपाची गरज ना. हें कितें? कित चलोता गोंयान? आमचे गोंयकार सेफ आसात? असले जात तेन्ना लोक चिंतलो दोन तीन पाटी आतां कित करपाचें घराचें? कित कोण सेफ्टी दवरपाची आमची? आमचे पुलीस आहात ते केसले काम करनात. बरे, हांव सद्दां म्हणटा, बरे पुलीस कोणशा वळयला आहात. ही फेलियर ती तुजे सामके. आतां एस पी धांवला सावथ गोवाचो. Even I blame SP, that the SP of South Goa has been a failure. I already said this before and I am repeating it again. With responsibility I am making the statement that he is a failure. Your law and order is collapsing. And Dr. Pramod Sawant, the Chief Minister, has to answer to this, what is going on in the state. Grand opposition alliance जातलें. हें अलायन्स फक्त जिल्लो पंचायत वेंचणुकेक न्हय तर फुडें आसतलें. भाजपाक हारयतले जाल्यार सगळ्या विरोधी पक्षांनी एकठांय येवपाची गरज आसा. ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स हे फक्त ऑपोजिशनान आसचें ना, तें सत्तेरूय येतलें. ही महाआघाडी सत्तेर येवन गोंयकारांच्या अस्मितायेचो आवाज जातली अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली आनी फातोडेचो आमदार विजय सरदेसाय उलयलो. गोंयची अस्मिताय म्हळ्यार गोंयकारपण हें चड गरजेचें आसा अशें विजयाचें म्हणणें. ग्रँड ओपोजिशन अलायन्स म्हणल्यार गोवा हें आतां जातलें आनी हें जाता आनी हें जिल्ल्यांत न्ही, हें फुडें आसतलें. हो जो ताणें स्टेटमेंट केला हाजें, हे विधानाचें हांव स्वागत करता as a member who of this alliance with the Congress, which is a pre poll alliance, and as a senior legislator in the opposition. हांवें जें तांकां एक केल्लें ताजें एक कितें तरी फुडें पावल वता, फुडें पावल मारतात हें पळोवन म्हाका खुशी खोशी भोगता. पूण तातूंत एक आहा, हें जें कितें उलयता तें जावपाकूय जाय. So it should not only be by words, it should be by deeds. हें एक्चुली अलायन्स म्हणटा 55 जावपाक जाय. हें एक आसा आनी एक ग्रँड ओपोजिशन अलायन्स ओपोजिशनानूच आसचें ना, हें रुलिंगान पावतलें आनी रुलिंगान पावून हें एक गोंयकाराचे अस्मितायेचो आवाज जातलो. तोय गोवाच जाता. गोंयची अस्मिताय हें एक व्हडलो इशू. आज गोंयांत गोंयकारांक लेखना हें आमी पळयलां आनी गोंयची अस्मिताय म्हणटा ती केन्ना टेस्ट जाली? ओपिनियन पोलाक टेस्ट जाली, म्हणून तो आमी अस्मिताय दीस म्हणून म्हणटा. आज गोंयची अस्मिताय म्हणल्यार गोंयकारपण हें चड गरजेचें आनी गोंयची अस्मिताय जे भशेन रिफरंडम जालो तसो सगळीं इलेक्शनां जीं आतां गोंयांत जावपाचीं, जिल्हा इलेक्शन, म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन, एसेंब्लीचें इलेक्शन आनी आनी खंयचीय इलेक्शन, हे सगळ्या इलेक्शनांनी आमची अस्मिताय आमी फुडें हाडून गोंयचे अस्मितायेचो आवाज म्हणटा तो व्हड जावंक जाय आनी Goa should fight BJP हें जावपाक जाय आनी हांव ताजें स्वागत करतां. जिल्हो पंचायत वेंचणूक फुडें धुकल्ल्या. पयलीं 13 डिसेंबराक जावपा आशिल्ली जिल्हो पंचायत वेंचणूक आतां 20 डिसेंबराक जातली. पंचायत सचिवान नवी तारीख जाहीर केल्या. एसआयआर म्हळ्यार स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन प्रक्रिया सुरू आशिल्ल्या कारणान जिल्हो पंचायत वेंचणूक फुडें धुकलची म्हणून मुख्य वेंचणूक अधिकाऱ्यान सरकारा कडेन विनंती केल्ली. मिठागरांचें संवर्धन करपा खातीर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मिठागर संवर्धन मजत आनी पुनर्जीवन ही येवजण चालीक लायली. मंगळारा मुख्यमंत्र्यान मिठागरांचेर लक्ष केंद्रीत करपी समिती वांगडा खासा पयली बसका घेतली. ह्या उपक्रमांतल्यान पारंपारीक मिठागरांत सुदारणा जातली, तशेंच मिठागर धनयांक आर्थीक मजत मेळटली. पारंपारीक मिठागरांक फुडाराक नश्ट जावची न्हय म्हणून ही येवजण चालीक लायल्या. गोंयांत सध्या पर्यटन हंगामाक सुरवात जाल्या. ह्या फाटभुंयेर एफटीए पंगडान गोंयच्या मुखेल पर्यटन थळां आशिल्ल्या 71 आस्थापनांचेर धाड घाली. ह्या कारवायेत कानोळेच्या एका युनिटाक बंद उडोवपाचो आदेश दिलो जाल्यार हेर आस्थापनांक ख्यास्त फर्मायली. पळयात. एफडीएन ह्या म्हयन्यांत गोंयची मुखेल पर्यटन थळां आशिल्ली बागा, हडफड्या, कळंगूट आनी पोरण्या गोंयच्या हॉटेलां, दुकानां, काजू युनीट आनी अन्न विक्रेत्यांचेर धाड घातली. ह्या मोहिमेंत एफडीएच्या पंगडान वट्ट 71 वेवसायीक आस्थापनाची तपासणी केली. तपासणे वेळार अन्न सुरक्षा आनी नितळसाण नेम मोडपी जायत्या युनिटांक अन्न सुरक्षताय आनी मानक कायदो 2006च्या कलम 69 खाला ख्यास्त फर्मायली. पोरणे गोंय आनी हडफड्या हांगच्या एका आस्थापनाक आदल्या तपासणेच्या अहवालांतल्या उणावाक पाळो दिवंक नाशिल्ल्यान 7,000 रुपया दंड दिलो. हाचे भायर वट्ट 5 आस्थापनांचेर कारवाय करतना एका आस्थापनाक 25,000 रुपया आनी 3 आस्थापनांक दरेकी 10,000 रुपया दंड दिले. कांदोळे काजू उत्पादन युनिट रोखडेच बंद करपाचो निर्देश एफडीएन जारी केला. तशेंच हडफडें वाठारांतल्या हेर 4 आस्थापनांक नितळसाण मानकांक पाळो दितले मेरेन रोखडीच आपली कामां बंद करपाचो आदेश दिलो. हे मोहिमेक एफडीएन जायत्या काजू दुकानांनी म्हायती बोर्ड घालून गिरायकांक अन्न सुरक्षे विशीं म्हायती दिली. सध्या गोंयांत पर्यटन हंगाम चालू आशिल्ल्यान अन्न सुरक्षेच्या नेमांक खरपणान पाळो दिवपा खातीर एफडीए आतां डिसेंबरात मेरेन ही तपासणी मोहीम चड खर करतले. पर्यटकांच्या भलायके कडेन कसलीच तडजोड सोंसचे ना अशी शिटकावणी एफडीएन दिल्या. Bureau report, Gomantak TV. Morjim दर्यार पासय मारतले जाल्यार शेकवाल्यांनी खाटी घालून पुराय दर्या चाणयल्ल्याचें चित्र सध्या मोरजेंत दिश्टी पडटा. दर्यादेग वाठारांत चेंजींग रुम्स आनी शौचालया सारक्यो मुळाव्यो सुविधा सारक्यो नात. मात आतां बेकायदेशीर गजालींचेर लेगीत कोणाचें नियंत्रण उरूंक ना काय कितें असो प्रश्न सध्या मोरजेंत उप्रासला. मोरजे दर्यार भोंवतले जाल्यार शॅकवाल्यांनी खाटी घालून पुराय दर्याच आडयल्ल्याचें चित्र सध्या मोरजेंत दिश्टी पडटा. दर्याच्या ल्हारांक तेकासर शॅकवाल्यांनी ह्यो खाटी घातल्यात. जाय तश्यो खाटी घालपाक पर्यटन खात्यान ह्या शॅकवाल्यांक मेकळीक दिल्या काय असो प्रश्न उप्रासता. दर्यादेगांचेर चेंजींग रुम्स आनी शौचालय ह्या सारक्यो मुळाव्यो सुविधा सारक्यो ना. मात आतां बेकायदेशीर गजालींचेर लेगीत कोणाचें नियंत्रण उरूंक ना काय असो प्रश्न सध्या मोरजेंत उप्रासला. नमस्कार, आमी आसात मोरजे दर्यादेगेर आनी दर्यादेगेर जर आमी पळयले जाल्यार व्हडा प्रमाणान पर्यटन हंगामाच्या निमतान जे खाजगी जमनीर सेका आसता ती सेका घातलेली आसात आनी ही सेका घालत आसतना पर्यटन खात्यान तांकां कितल्या प्रकारचे लाकडी पलंग घालपाक परवाने दिले हो एक संशोधनाचो विशय जावन आसा. हांगा जर आमी पळयले जाल्यार शेंकड्यांनी लाकडी पलंग आनी ते ज्या पद्दतीने आमच्या किनाऱ्याचेर समुद्राचे उदक येता थंय पर्यंत हे लाकडी पलंग घालून जी वेगळ्या पद्दतीने अडथळे निर्माण केल्ले आसा. पर्यटकांक व्यवस्थीत फिरतलो जाल्यार हांगासर वाट तशी दिसना. सरकार वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान पर्यटन हंगामांक प्रोत्साहन दिता. दर वर्सा विदेशात जावन जे आमचे पर्यटक येवचे आनी गोंयची आर्थीक स्थिती बरी जावची, थळाव्या नागरिकांक, थळाव्या वेवसायिकांक ताचो लाभ जावचो ह्या पद्दतीने काम करीत आसात. पूण बिचार जर आमी पळयले जाल्यार कसल्याच प्रकारचे सोयी सुविधा ना. हांगासर चेंजींग रूम ना, पार्किंगची सोय ना, उदक पिवपाची सोय केल्ली ना आनी अशें आसतनाच जे खाजगी जमनीवाले म्हणात किंवा जे सॅक वेवसायीक असतात ते आपल्या गिरायकाक जाय ते सोयी सुविधा पुरोवपाचें काम करीत आसतात. सरकारान हाचेर बेगोबेग लक्ष दिवन जे कोण अतिक्रमण करतात, इलिगली जे लाकडी पलंग घालून पर्यटकांक त्रास करतात ताचेर कारवाय करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर. गोंयच्या फोंडेच्या प्रणव नायकान बंगळुरांत जाल्ले WPC open national 2025 power lifting and dead lift चॅम्पियनशिपांत नवो राष्ट्रीय विक्रम करून 2 भांगरा पदकां जिखली. पूण गोंयचे कांय खेळगडे आर्थीक कारणांक लागून सदांच फाटीं उरतात. तशेंच सरकाराचो लेगीत शून्य तेंको आशिल्ल्यान खेळगड्यांनी ह्या वेळार खंत उक्तायली. पळयात. मनात जिद्द आनी इत्साशक्त आसल्यार खंयचेय ध्येय गांठपाक शकता. पूण हें ध्येय प्रत्यक्षांत तूं पुराय करतलो जाल्यार स्वताच्या मनाची तयारी आनी सगळ्यांचोच तेंको आसप भोव गरजेचो आसा. असोच एक जिद्द आनी आत्मविस्वासान भरिल्लो प्रवास आमकां गोंयच्या फोंड्या म्हालांतलो प्रणव नायक हाजो पळोवपाक मेळटा. बंगळुरांत जाल्ल्या WPC open national 2025 power lifting and deadlift चॅम्पियनशिपांत नवो राष्ट्रीय विक्रम करून तांणी 2 भांगरा पदकां जिखली. तशेंच स्क्वॉट आनी डेड लिफ्टात ताणें राष्ट्रीय विक्रम लेगीत मोडले. हे सगळे ताचो कोच, पालक आनी बऱ्या मागप्याच्या तेंक्यान जाल्ल्याची म्हायती प्रणवान दिली खरी, पूण अशी भांगरा पदकां मेळोवपी कितलेशेच खेळगडे अर्थीक कारणांक लागून फाटीं उरता, जाका सरकाराचो चानयेच्या वांट्या इतलो लेगीत तेंको मेळना खंय. गोंयचें नांव तेंगशेर व्हरतलो जाल्यार सरकाराचो तेंको भोव म्हत्वाचो अशें प्रणवान सांगलें. आनी फुडें आतां खुबश्यो आसतल्यो अश्यो स्पर्धा. हय, तर तेन्ना तेका आमी असोच पुश करतली आनी आमचो तेका सदांच बॅकिंग आसतली. तेजी एक इच्छा आशिल्ली की आपूण नॅशनला वचून फर्स्ट मारतलो म्हणून, आनी सगळ्यांत चड ताका पूश केलो तो म्हाज्या चेडवान जें भायर आसा दुबय. हें म्हाका दिसता काल न्हिदूच ना तें, इतकी ताका उमेद आशिल्ली की आपलो भाव गोल्ड मॅडल मारून येयला म्हणून, आनी डबल मारला न्ही, आनी गोंयचें नांव ताणें वयर काडलां, आमच्या फोंड्याकारांचें नांव वयर काडलां. नॅशनलाक मारून म्हणजे ताणें मेहनत भरपूर घेतल्या आनी आमकां हितून कांयच त्रास दिवना कोणाकूच. तो इतलो लिफ्ट करता, आपुणूय करतलो तशें नासता. हांव म्हाजो एक्सपिरियन्सा प्रमाणे हांव 5-2.5 किलाच्यान 2.5 किलाचो डंबल घेवन फुडें सरलेलो मनीस. सो आयच्या दिसा वचून वांगडा तूं 20 किलो 30 किलो व्हरपाक शकना. सो ताका इगो लिफ्टींग म्हणटा. सो इगो लिफ्टींग जी आसता ती मातशी बंद केल्ली बरी भुरग्यांनी, कित्याक ती तुमकां इंजरी मेळ्ळी. एज अ पावर लिफ्टर आमकांय खूब इंजरी आसता, खूब म्हणल्यार खूब. स्वता म्हाका स्वताकूय इंजरी आसता. सो आमी ती तितूंतल्यान रिकवर सुद्दां जाता आमी, पूण ह्यो भुरग्यांक जावच्यो न्ही फुडें म्हणून तुमकां हांव सांगता, कॅर घेवपा. कॅर घेवपाक. ती मेहनत घेतली की तुका तो 200 न्ही 200-300 सुद्दां तूं मारपाक शकता. आमचे आतां काल आमी जी गोवा टीम गेल्ली गोंयच्यान, तितून आमचे आशिल्ले टोटल 23 जाण, 23-24 जाण आशिल्ले. कांयशे भुरगे आमचे जे भुरगे आशिल्ले नॅशनलाक खेळपी, ते फायनान्शियली तेंचे कडेन जावना पार्टिसिपेट जावपाक, कित्याक रेजिस्ट्रेशन फीज आमची आशिल्ली एका इव्हेंटाक 3500. खेळटलो जाल्यार 3500 भरचे पडटा. दुसरो इव्हेंट खेळटलो 1700 रुपया, 1700. अशे 4-5 इव्हेंट आशिल्ले. तर कांय भुरग्यांक ते जायना. सो एकूच एज अ एथलीट गोंयचो सांगूंक सोदता की आमकां झिरो सपोर्ट आसता फ्रॉम गव्हर्मेंट स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडल्यान. म्हणजे गव्हर्मेंटान जितलें सहकार्य करचें अशें दिसता. हय, आमकां एज अ एथलीट जेन्ना आमी गोवा रिप्रेझेंट करता नॅशनलाक, तेन्ना एकूच आमची एक रिक्वेस्ट आसता की और स्वताचे एज अ एथलीट हांव सांगता की आमकां मिनिस्टरा कडल्यान, गोवा गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां सपोर्ट आसचो, फायनान्शियली सपोर्ट आसपाक जाय. गोमंतक टीव्ही खातीर एकनाथ खेडेकार. राष्ट्रीय शिक्षण आनी राष्ट्रीय खेळां धोरण ही दोनूय धोरणां खेळाच्या क्षेत्रांत व्हडा प्रमाणात मजत करतले अशें आदलो केंद्रीय खेळां मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी सांगलें. खेळां क्षेत्रांतल्या सुविधांचो खर्च 600 कोटी रुपया वेल्यान 3000 कोटी मेरेन पावला. तशेंच पुराय देशांत सुमार 1100 परस चड खेलो इंडिया केंद्रां आसात अशी म्हायती अनुराग सिंग ठाकूर हांणी दिली. I think both the new education policy and the national sports policy, both are going to help sports in a bigger way. It's not only about the mindset and the facilities being given from education to the sports sectors. I think the environment in the country is such that today not only people look at cricket as a sport, there are many other sports where we have the international champions, stars, which have become an inspiration for a lot of players on the grassroots level. So I think two things are going hand in hand. One, the government policy making to the government funding. It has gone up from 864 crore rupees to 3400 crore rupees, the annual budget. The spending on the sports infrastructure has gone up from 600 crores to 3000 crore rupees. So you are seeing a lot of infrastructure is coming up in this country. At the same time, they have more than 1100 Khelo India centers across the country. Every district will have one center where the ex-athlete get about 5 lakh rupees annually to run that and one-time grant of 5 lakh rupees to establish the center. Apart than that, they have 32 national center of excellence and so on. I don't want to go into the details. All I'm trying to say is the policy makes a lot of shift, not only in the thinking but also on the ground. With the federation, there will have more transparency and also there is a lot more focus on the game of various sports. हवामान बदल कृती आराखडो रोखडोच चालीक लायतले. सैमाच्या संवर्धना खातीर वेगवेगळ्या खात्यांनी समन्वयाची गरज आसाच, ते भायर लोकांच्या सहकार्याची अपेक्षा आसा म्हणून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. हवामान बदला संदर्भात मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान मंत्रालयात संबंधित खात्यांच्या मुखेल्यांची बसका घेतली. तसेच जैवविविधताय मंडळाची मंत्रालयात बसका जाली. आमदार आणि वेगवेगळ्या खात्यांच्या मुखेल्यांच्या सहकार्यान जैवविविधताय कृती आराखडो चालीक लायतले. हो आराखडो चालीक लावपा खातीर कृती समित्योय स्थापन करतले खंय. मडगांव नगरपालिकेन आतां मेरेन 105 भटक्या जनावरांक ताब्यात घेतल्यात. जे ब्लॅक स्पॉट आसात थंय सायन बोर्ड लायतले. भटकी जनावरां सापडलीं जाल्यार लोकांनी पालिके कडेन संपर्क सादचो म्हणून सूचना दितले. लोकांनी कैद केले उपरांत रिकव्हरी व्हॅन त्या सुवातेर वचून भटक्या जनावरांक व्हरतले अशें पालिकेचो अभियंतो दीपक देसायान सांगलें. भटकी सुणी आनी गोरवांचो प्रश्न सोडोवपा खातीर नगरपालिकेन मंगळारा बसका घेतली. ह्या बसकेत भौशीक बांदकाम खातें, राष्ट्रीय म्हामार्ग प्राधिकरण तशेंच येरादारी खात्याचे अधिकारी हजर आशिल्ले. स्ट्रे कॅटल, स्ट्रे एनिमल्स आनी स्ट्रे डॉग्स हाचे बद्दल काही डायरेक्शनां दिल्ली. तातूंत भितर आमचे एक इम्पॉर्टंट इश्यू आसलो regarding stray cattles and stray animals. तातूंत आमकां अशें डायरेक्शन आसलें की मुन्सिपालिटीनी आपले transport department, national highways, PWD roads हांकां सगळ्यांक घेवन सिटींतले जे रोड्स आसा, जे main roads, national highways, state highways, ह्या रोडा वयल्यान स्ट्रे एनिमल काडपाची एक आपली मॅकॅनिजम ठरोवपाची. सो ते डिसायड करपा खातीर आज आमची रोड अँड ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल्स, पीडब्ल्यूडीचे ऑफिशियल्स, म्युन्सिपालिटीचे ऑफिशियल्स, तशी आमची जी एजन्सी आसा जी आमची गोरवांची जे काडपाची आनी तेंची कॅर घेवपाची गोशाळा, तेंचेय रिप्रेझेंटेटिव्ह आज हांगा आशिल्ले. सो तांकां ब्रीफ करपा खातीर बेजिकली ही आयची मिटींग दवरली. आमी गोशाळा कडेन एग्रीमेंट करून आज पर्यंत 105 गोरवां आमची मडगांवची आमी ऑलरेडी लिफ्ट केल्ली आसा. आनीक गोशाळेचो तेजे तेणी एक इश्यू म्हणलो की काही एनिमल लवर्स जे आसा ते तांकां गाड गोरवां जेन्ना धरता तेन्ना ते तांकां रिक्वेस्ट करता की तांकां व्हरनाका, तांकां सोड, हें कर तें कर. पूण आतां as per the directions of the honourable supreme court आतां आमकां अशें कांय करपाक मेळचें ना, कारण ती गोरवां परत त्या स्पॉटार येवपाक जायना हेजें प्रिकॉशन आमी घेवपाक जाय. आमकां ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टाची डायरेक्शन्स आसा की एक टीम करची म्हणून, एक टीम करची सगळ्या डिपार्टमेंट घेवन आनी ती टीम घेवन अशे क्रिटिकल पॉयंट आसा ज्या जाग्यांचेर गोरवां रातची रावता जावं खंय बसता ते पॉयंट आयडेंटिफाय करून ते हेल्पलायन नंबर्स नोटिफाय करचे. कोणाक सपोज एक रातचें गोरूं दिसलें जाल्यार तेमी त्या हेल्पलायन नंबरीचेर कॉन्टेक्ट करून तांकां ते एजन्सी मार्फत आपोवन हाडून ती गोरवां उखलची. सो अशे पॉयंट करपाचे आमचे ऑलरेडी आतां प्रत्येक डिपार्टमेंट आपले नोडल ऑफिसर दितले. ते नोडल ऑफिसर करून आमी एक मॉनिटरींग टीम तयार करतले. ते ती करून आमी सगळ्यांचे एक इन्स्पेक्शन करतले लेट नायट आवर्स, सगळे क्रिटिकल पॉयंट, त्या पॉयंटाचेर आमी सगळे ते मोबायल नंबर जावं कॉन्टॅक्ट हेल्पलायन नंबर हे आमी डिस्प्ले करतले. त्या स्पॉटांचेर परत सपोज जर गोरवां दिसली जाल्यार ते आमी तो हेल्पलायन नंबर पळय जो आसा तो आमी थंय डिस्प्ले करतले. परत चुकून सुद्दां जर एक गोरूं थंय परतें आयलें जाल्यार ते डायरेक्ट एजन्सीक कोणाक तो हेल्पलायन नंबराक कॉन्टॅक्ट करून ते थंयच्यान काडपाची वेवस्था जावपाक जाय. ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टाच्या डायरेक्शना प्रमाणे जे एनिमल जे गोशाळा जे सगळे जनावरां जी हांगा ते रस्त्यार भोंवतात ताका लागून काही रातचे एक्सिडंटूय जातात. आनी as per the direction of honourable supreme court हाज्या डायरेक्शना प्रमाणे आज म्हजे चीफ ऑफिसर आनी म्हजे म्युनिसिपल इंजिनियरान आयज आमी म्हजी कॅबिनात मिटींग दवरली. तातूंत आरटीओ डिपार्टमेंटाचे रिप्रेझेंटेटीव आशिल्ले, पीडब्ल्यूडी हायवेचे रिप्रेझेंटेटीव आशिल्ले, पीडब्ल्यूडीचे रिप्रेझेंटेटीव आशिल्ले, बाकीचे सगळे डिपार्टमेंटाचे रिप्रेझेंटेटीव आशिल्ले. आयचे मिटिंगेक अशें थारलां की सगळ्यां पयलीं सगळे डिपार्टमेंटाची नोडल ऑफिसर घेवन एक टीम पयलीं कॉन्स्टिट्यूट करप. तांकां सांगिल्ले कडेन आसा आज सांजे 5 पर्यंत तांचे नोडल ऑफिसर आनी वीथ डिपार्टमेंट नेम डेजिग्नेशन आनी ताचो कॉन्टॅक्ट नंबर घेवन आज 5 आज सांजे पर्यंत टीम कॉन्स्टिट्यूट करतले आनी आज मिनिट्स रेडी केल्ले वतले. सगळे जे कोण ओनर आसा, शेतकरी ओनर आसा, जे तेंच्यो गायो म्हशी जे कोण आसात हांव तुमचे मार्फत तांकां रिक्वेस्ट करता ताणें आपले गायो जेन्ना सकाळची चरपाक सोडटा ते सांजे टायमार घरा कडेन येतना तें प्रिकॉशन घेवचें. काणकोणच्या श्री गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाच्या उभारणीक अंदू 550 वर्सां पुराय जातात. ह्या निमतान 27 नोव्हेंबर ते 7 डिसेंबर मेरेन 10 दीस व्हडलो उत्सव जातलो. ह्या सुवाळ्याक सुमार 25 ते 30 लाख भावीक हाजीर आसतले. 28 नोव्हेंबराक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांच्या हस्तुकी श्रीरामाच्या भव्य मूर्तीचे उक्तावण जातले. ह्या मूर्तीचे सध्या अर्धे काम पुराय जालां. ह्या उत्सवाची तयारी सद्याक झुजा पावण्यार सुरू आसा. तशेंच फाटले 2.5 वर्सां सावन ह्या सुवातेर काम करपी कामगारांची रगत तपासणी जाता म्हणून आयोजकांनी सांगलां. स्वाम्याची परंपरा आशिल्ल्या आमच्या मठात आज 550 वर्सां पूर्ण जाल्या आनी ह्या 550 वर्साची फंक्शन 27 नोव्हेंबर ते 7 डिसेंबर पर्यंत हांगा व्हडलें दबाजन करपाचें थारयलां. ह्या आमच्या मठा खातीर आमी आतां कितलें तेच इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें केलां, state of the art infrastructure, जाका डबल बेडरूम फ्लॅट्स आसा प्रोफेसरांक पाठशाळेच्या, आमचो स्टुडियो एपार्टमेंट्स आसा, in addition to that dormitory आसा. हाजे फुडें मी कितलेशेच हांगा हावसकिपींग स्टाफ आनी बाकीचे लेबर्स काम लागतात तांच्याय खातीर आमी एक लेबर कॉलनी हांगा सेटअप केल्या. त्याच बरोबर एक लँडमार्क आमचो म्हणटा तो एक रामाची प्रतिमा 77 फीट ही सावथ इंडियन किंवा भारतांत तर हाजी व्हडली ना, तीय बी हांगा माननीय पंतप्रधान हांचे हस्ते अनवेल जातली 28 नोव्हेंबराक. इन एडिशन टू that आमी एक म्युझियम ब्लॉक, 7D theatre आनी एक आमचो ऑडिटोरियम बांदला. त्या भायर एक मल्टीपर्पज हॉलूय बांदला. सगळ्या ह्या कॅम्पसाचें एल्युमिनेशन करून एक रथविधीचो ग्रावंड एक 20-25 हजार लोकांक बसपा सारको इतलो डेवलप केल्लो आसा, जो रामनमीक आमकां उपयोग पडटा. फाटले 24 म्हयन्यान ते 25 म्हयन्यान हें सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी उबें केलां. परमपूज्य स्वामीजीचें मार्गदर्शन म्हाका खूब मेळ्ळें आनी तांणी म्हाका ही संदी दिल्ल्या बद्दल हांव तांचे बद्दल कृतज्ञता व्यक्त करता. हांगा जिवोत्तम संस्थान पर्तगाळी मठाचें काम जवळ जवळ 1.5 ते 2 वर्स फाटीसान चालू आसा आनी the day हांगाच्यान काम जेन्ना कन्स्ट्रक्शन चालू जालें तेन्नासान आमी हेल्थाची टीम वेरी एवरी टायम हांगा येवन येवन आमकां जे लेबर आमकां आवटसायडर जे हांगा येता जे कामां एंगेज आसा तेंचे आमी ब्लड स्लायड घेवन तांकां मलेरियाची लागण जाल्ली आसा काय ना तें पळोवपा लागून आमी तेंचे ब्लड स्लायड घेवन आमी कम्युनिटी हेल्थ सेंटरार व्हरून ते आमी मायक्रोस्कोपाचेर तेंगेले प्रत्येक पावट आमी चॅकअप करता आनी परत तांचे 3 म्हयन्यान आमी परत तांचे परत जे आमी पयलीं कोणाले स्लायड घेतला तेंचे परत 3 म्हयन्यान आमी परत तेंचे स्लायड घेता. परत परत आमचे एवरी विकाक हांगा विजीट आसता, आमचे हेल्थाचो स्टाफ हांगा विजीट करता, न्यू लेबर आयले तेंचे ब्लड स्लायड घेता आनी व्हरून चॅक करता, जेणे करून हे मलेरिया जर सपोज तांकां आसा जाल्यार बाबा ते हांगा लोकलाक हांगा स्प्रेड जावपा जायना. 10 AM bulletin हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मस्त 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 यूनिवर्सिटी मस्त, फ्यूचर जबरदस्त. Join Parul university, Vadodara, Gujarat. हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भुमिका गोंय गोंयकारपण राखपा खातीर, हाजे खातीरूच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमीय बी वाचात. आमचो गोमंतक.